म्हजे भयणीनो आनी भावनो जेजू जावन आसा मोग जेजू जावन आसा उजवाड जेजू जावन आसा खाण पिवण जेजू सगळेंच आमचें आनी आमी जाणो सगळीं जाणां आमी मोगाक आशेतांव आवडेतांव घेवपाक आनी दिवपाक पूण हांवें सांगलां ते प्रमाणे हो मोग जो आमकां देवान दाखयला आपल्या पुता वरवीं त्या प्रमाणे आमी तो मोग जिवंक जाय आपल्यापणांत न्हय जसो हांव देवाचो मोग करता त्याच प्रमाणे हांवें दुसऱ्याचो मोग करूंक जाय कित्याक देव सगळ्या सगळें आसा तो तांचे सून म्हजो मोग करता आनी म्हजे सून तो तांचो मोग करता ह्या ओत्मीक पावंड्यार आमी ही समजणी घेवंक जाय नाजाल्यार आमी खूब पाटी आपल्यापणांत रावत तर ह्या मोगांत आमी निराशी जाता आनी हे निराशीपण आमकां सगळो गोत कंट्रोल करता आमी खुशाल केन्ना ना तर आमचें जिवीत एका मोरणांतूच सारलेले भाशेन जाता ताका लागून आमी तर जेजूचे सवेर जियेत आनी तो आमचे सवेर जियेता कित्याक सगळो गोत आमी प्रत्येक सुस्कारान जिवी आसा ताका लागून तो जावन आसा आमचें जिवीत तो ताका तर आमी हाजीर जावन जियेत जाल्यार आमी केन्ना मरची ना ताणी हें आमकां दाखयलेलें आसा पूण आमकां खूब पाटी हें समजोवचें ना कित्याक आमी फकत आमच्या संवसारी पावंड्यारच सगळें पळयता पूण जी कोण देवाच्या कृपेन बरोवन हें समजोंक लागतात आनी आपलें मन ताका उक्तें करून आनी सगळीं आमची आपली भावना चिंतना ताका ओपून दिवन हे परी भितरल्यान स्वतंत्र जावन ताचो पवित्र आत्मो शिकयता तें पाळूंक लागतात तेन्ना की तांकां कळटा की खरेपणी मार्तान सांगलां ते प्रमाणे सायबा संवसारांत येवचो आसलो तो अभिषेक देवाचो पूत तो तूंच म्हूण हांव स्वत मानतां देवाच्या पुताक कित्याक धाडलो संवसारांत आमकां आपलेपणांतली भायर काडच्याक आपलेपण आमकां पातकान दवरता आनी ताणें आमचे पासत हे परी मोग करून दाखयलेलो आसा आनी आमी सगळीं जाणां ते भाशेन मोग करता पूण तो मोग करतना ताका पयलो वयलो स्थान दिवन करिना आमकां पयलीं वयली करून आमी मोग करता हाका लागून आमी सगळो गोत अपेक्षान ती कितें करतली म्हज्या पासत हांवें केलें जाल्यार तसलें दवरलें की ना मागीर आमी खुशाल आसना सांती नासान आपलें जिवीत हेच भाशेन पयले तो आपलेपणांत जियेतालो पूण आमी ह्या दिसांनी न्याळ केल्लो आसा त्याच्या जिविताचेर आनी वयल्या वयर न्हय पूण खोलायेन ताचे भितर कितें जातालें कितें घडटालें तें आमी प्रत्येक दिसा पळयल्लें आसा सुरवातेक सावन आतां पर्यंत आतां कितें जाता न्हय आयच्या दिसा आमी हो नियाळ करता तो आतां अभ्यास करून सगळी पदवी घेवन तो बरो नासलेलो म्हणून ताका दोतोरान आनी सगळ्यांनी सांगलें तूं तुज्या गांवांत वच तुज्या देशांत वच म्हणजे तुज्या राष्ट्रांत वच तो पारिसाक आसलेलो फ्रांसाक आसलेलो तो परतून आतां घरा येता घरचो वातावरण घरचें वारें मातशें घेवन मागीर तो बरो जातलो म्हणून ह्या हेतून ताका ते धाडटात तो पांय वाटेन वेतालो आतां वेताना कोण ताका मेळोंक आयले कोण काय म्हणून तो पळोवंक गेल्यार ताच्या भावान तांकां धाडलेले तांचो एक राजवाडो आसलेलो आनी थिचो ताणें ताका धाडलेलो तांकां धाडलेले ताका घरा व्हरपाक तो म्हणूंक लागलो हांव येना अरे ते वचून ताका सांगूंक लागले तो घरा येना म्हणून ना ना तो येवंकूच जाय म्हणून लागलो ना ताणें सांगलें हांव घरा येना हांव वचोन एका हॉस्पिटलांत रावता थिचोर म्हणजे ती धाकली ही न्हंय आसलेली आनी थिचोच तो वचोन रावता आनी ते चड कांय नाहल्लें थिचोर भाव येवन ताका तिडकेन सांगता अरे तूं कित्याक हांगसर रावता ही लॉज मरे आमकां
तूं आमगेर पोत्तून ये. तो म्हणटा ना, हांगसरूच रावन सगळो वावर करतलो. तो मातसो बेजार जाता, ताका समजना. पूण इनासान आमकां दाखयलां आपल्या जिवितान कशे भशेन जेजू सोबेन तर आमी रावली जाल्यार सगळे बरोबर आमी रावतले. फकत राजवाड्यान व्हडल्या श्रीमंताच्या घरांत न्हय, पूण सादेपणांत. आनी सादेपणांत रावलो म्हणून आनी जेजू ताचे सोबे आसलेलो म्हणून तो सगळो लोक ताचेशी येवंक लागलो. बाळान सांगलेलें कोणूच येवचो ना म्हणून, पूण इतलो लोक ताचेशी येवंक लागलो, भुरगीं आनी जाणटेलीं. आनी ताका तो देवा विशयी तो सांगूंक लागलो, दोतोन शिकूंक लागलो, पूण हे भशेन देवा विशयी. आनी खूब पेकोवणी ताका मेळोंक लागली. थंयसर ताचो भावय एक दीस आयलो आनी ताणें पळयलें की खरेंच देवान ताका मागलेलो आसा. जशे भशेन जेजू अभिशिक्त आसलेलो तोय आतां तेच भशेन जेजू सोबे अभिशिक्त कसो जालेलो आसा. आनी हाका लागून तो आनिकूय थंयसर पळय सारकें नासलेले म्हणजे जिवितान थंयसर ते मोडके खेळताले आनी जुगार खेळताले ते बंद करून काडले ताणें. असल्या जिवितान ताणें आपलें जिवीत सारूंक फावना. मागीर थंयसरूय भुरगीं तरणाटीं आसलेलीं बरीं दिसतालीं, पूण ती वेशा कशी जियेतालीं. आनी श्रीमंत दादले येताले आनी तांचे बरोबर समून जोडटाले. असलें हें सारकें न्हय म्हणून ताणें तांकांय बंद करून उडयली. हें सोंपें नासलेलें, कित्याक ही परंपरा आसलेली. पूण तो जेजू सोबे आसलेलो म्हणून हें सगळें घडोवन आयलें. कित्याक जेजूच हें सगळें ताचे वरवीं करून काडलें आनी थंयसर मागीर सुटका मेळ्ळी ताका. आतां आमी आयज नियाळ कोत्ताले हांव तो जेजू सोबे ताचो अणभव दुसऱ्यांक दिवंक लागलो. देवाचो मोग, देवाचो उजवाड, देवाची जाणवाय तो जावंक लागलो. आतां सुरवातेक आमी पळयलां की जेजू थंयसर आसलेलो, पूण आतां ताणें जेजूक आपणायलेलो आसा. आनी तो आतां घोराब्यांत जो फोलेर जावंक जाय आसलेलो ते भशेन फोलेर जावंक ना, पूण जेजूचो फोलेर जावन हांकां आतां तो सगळ्या जाणांक जेजूशी ओडून घेता. हे भाशेन ताचें जिवीत घडोवन आयलें. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, ताच्या विनोतींतल्यान हो पुतळो जावन आसा ताचो तो पळयात. जेजूक पळयलो म्हणटच तो सारको रोडोन आपलें जिवीत जेजू बरोबर सादता, कित्याक ताका अणभव मेळटा जेजूचो. आनी हे भाशेन ताचो मोग इतलो आसलेलो की खरेपणी देव ताचे सोबेन जियेतालो आनी तो देवा सोबेन जियेतालो. हे भाशेन आमचें जिवीत अदीक घडोवन येवच्याक थोडो वेळ आमी मागण्यांत रावया. हे भाशेन आमचे हात जोडया. देव आमचे सोबेन प्रत्येक सुस्कारांत आसा. तो जावन आसा आमच्या जिविताचो उजवाड. ताचे सोबे आमच्यान देवाचो मोग एकामेकाक दिवंक जाता. जशे भशेन जेजून आपलें जिवीत वारोयलें ते भशेन आमच्यानूय एकामेका पासत जेजू सोबे वारोयलें म्हणटच आमकां तातूंत खुशालकाय मेळटा, तातूंत आनंद आनी शांती मेळटा. आनी देवाचें राज आमच्या काळजांत आयलें म्हणून हें परगट करूंक लागता हांव. हे परी आमी देवाचो फोलेर जावन दुसऱ्यांकूय घरच्यांक आनी हेरांक त्या उजवाडांत हाडून तांचें जिवीत अदीक आनी अदीक जेजूचें जिवीत जावंक